मोगाच्या भाव बहिणीनो, तुमका सर्वांक हांव मागता संतोष भरीत खुशाल भरीत मोती फेस्त म्हळ्यार मोरये मायेचो जल्मा दीस आणि ते फेस्त सबार वर्सां जावन आमची मंगळुरी समाज कोंकणी समाज आचरसून आसा. आदी आमच्या घराण्यांनी आमी करतल्या आणि आमी ल्हान भुरगीं आसतना ती फुलां सोदूंक वतल्या. आमच्या क्लासीन बसल्या वेळार आमी सबार मोठी म्हणचे आसले, खंय फुलां आसात म्हाका गोत्तू आसा, तुका गोत्तू आसा की म्हणून तेंकडी घेवन पोतें घेवन आमी वेतल्या. कित्याक म्हळ्यार आमच्या घरांनी अशी ओडतां नासली. आतां काल बदलला, आमच्या घरांनी ओडतां आसात आनी आमच्या लागीं पयशेय आसात ती फुलां घेवंक. पूण तोच संतोष तो आदी आसलो आतां आसा की हे आमी चिंतून पळोवंक जाय. पूण आमी जाणा मोगाच्या भावा बहिणीनो, आमी खंय असल्यारी हे एक फेस्त आमी करता. आतां आमच्या मंगळुरी क्रिस्तांव भारतांत सबार कडेन शिंपडून आसात आनी संवसाराच्या कोणशा कोणशांनी ती आसात. जावं पुरो ते लंडन आसात, अमेरिकांत आसात, कॅनडा आसात या ऑस्ट्रेलिया आसात. पूण खंय असल्यारी मंगळुरी क्रिस्तांव सांगात येतात आनी फेस्त ते करतात. ही एक व्हड दादोसकायेची घडीत. मोगाचेनो, हे फेस्त आमी कित्याक करता? पयल्या सुवातेर हांव तुमकां सांगता, 1969 वर्स एक महत्वाचें वर्स. प्रेसिडेंट JF कॅनेडीन सांगलें, आमचो लोक वयर अंतराळार वेतलो आनी तो चंद्रिमार चडोवन परत्यान तो सकुशल ते पाटी येतले म्हणून. तो सरल्या उपरांत 1969 वर्सांत हे घडीत घडलें. आमी सर्व ह्या विशयीन जाणा. चरित्रेंत हाच्या पयलीं अशें कसलेंय घडीत घडिल्लें ना. कित्याक म्हळ्यार मनीस वयर वचून चंद्रिमार देंवन तसोच पाटी येवचो हे व्हड एक अचर्य म्हणयेत. आनी त्या खातीर कोणेंय सांगलें, इट इज अ स्मॉल स्टेप फॉर मॅन बट अ जायंट स्टेप फॉर ह्युमन बिंग्स म्हणून. म्हळ्यार एक मनशाक एक ल्हान मेट, पूण मनशाक वळाक एक महत्वाचे एक मेट म्हणून सांगयेत. त्याच प्रकार आमी मोरयेक सरी केल्यार मोरी जावन आसा तीच आमची आवय. ती ज्या उदरी जल्मावन आयलो तो सोडवणदार. आनी ती जल्मावन येवच्या आदी कशें ते चंद्रिमार चडोवंक वयच्या आदी हर एक प्रकार तयारी करीत पडलेली. सूक्ष्मवायान ती तयारी करीत पडलेली. तशेंच देव बापान ती तयारी केली. कसली तयारी केली? पहिल्या सुवातेर ताणें ताच्याच पुताक ह्या संवसाराक धाडलो. मनीस जावन तो आयलो. तो मनीस जावन येवच्या आदी ताणें ताच्याच पुताक धाडच्या आदी एक आवयक तयार केलें. ती जावन आसली मोरी. तिका ताणें विंचून काडलें. आनी कित्याक विंचून काडलें? ती जावन आसली खरी ताची आवय जावन सरची मनीस. आनी तिका ताणें हर एक वाठार ताका कुरपेन भरलें. आनी तशेंच मोरयेनी त्या कुरपेक सरी जावन देवाक उलो केलो आनी म्हणाली ती, तुजे उतार म्हजे थंय जावं. आनी अशें आमी म्हणटा मोरये विशयंत. ती जावन आसली, आमी सांगचे जाल्यार फांतेपराचें नखेत्र. फांतेपराचें नखेत्र म्हणून कितें आपयता? कित्याक म्हळ्यार फांतेपराचें नखेत्र आयिल्ल्या वेळार आतां सूर्यो येवंक चड वेळ जावचो ना म्हूण आमी चिंता. सूर्य जावन आसा देव बापान आपल्या पुताक धाडचो, तोच जेजू क्रिस्त. कित्याक तो आयिल्ल्या वेळार मात्र आमची सोडवण जातली आनी आमच्या नव्या जिविताक आमी प्रवेश करतले. पूण तो येवच्या आदी ताणें मोरयेक रचलें. आनी मोरयेक रचल्या वेळार तिच्या उदरीन ताणें ताच्या पुताक धाडलो. तर मोरी जावन आसा आमच्या जिविताची एक वाट. ती आयिल्ल्या उपरांत आमी जाणा आमच्या सर्वस्वां लागीं आयला म्हणून. मोगाच्या भावा बहिणीनो, त्या देखून मोरी जावन आसा आमची सर्गीची आवय. आनी ती आमच्या लागीं आसल्यार तेंच सर्वस्व आमकां मेळोवंक ती आमकां कुमक करता. आनी तशेंच आमी सांगचे जाल्यार आमी भुरगीं जावन आसा तिची. कशें आमी फुलां घेवन तिच्या लागीं वेतांगी, तशेंच बरी काळजां घेवन तिच्या लागीं आमी वचत जाय. आनी हेंच फेस्त जावन आसा आमच्या कुटुंबाचें फेस्त. आमची कुटुंबां खंय शिंपडल्यार मोग आनी मैपास आमच्या थंय आसा जाय. मोग आनी मैपास ना जाल्यार कितली ग्रेस्त आमी जाल्यार आमी दुबळींच जावन आसतल्या. देखून
ही आमची मोरी माय आमकां आज आपोवण दिता. चडटाव जावन आमकां मंगळुरी क्रिस्तांव आपोवण दिता. म्हणटा तुम्ही जावन आसात आमची भुरगीं, येया सांगाता मेळया. परचारान म्हणया सकड सांगाता मेळया, सकड लागीं सरया, आमचे ताळे एक करया, मोरयेक होगोळशिया. देव बरें करूं तुमकां सर्वांक. उज्ज्वल करताय आमचे पातकी जीवन. ओ मोगाळ माये आमचे मोगाचे राणी.